की तेंच्यांनी पाणी स्टॉप जालें, कंटेमिनेट जालें, तो एक प्रश्न. सेकंड, तेंच्यांनी एक थोड्या ड्युरेशनान तेंचें नुस्तें काडपाक जाय. तिसरें, तेंच्यांनी तें हें बसोवपाक जाय, वारें येवपाक, एरेटर. आनी चवथें म्हणजे जें पाणी पळय फ्लो जाता तें फ्लो जायना, तें फ्लो करपाक दिवंक जाय, तेन्नाच तें नुस्तें हें जाल्या उपरांत आमी रोखडेंच आमच्या डिपार्टमेंटान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर बरयलां आनी कितें फुटफॉलां तें आमकां दिवचें. त्या प्रमाणे आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाक तेजेर एडवायस करतले की बाबा यू हॅव टू फॉलो दीस. टुरिजम डिपार्टमेंट काय सीसीपीक ना, ते टुरिजम डिपार्टमेंटाचें हें पळय आहा, नुस्तें मेलां मया मया न्हू मळा मळा माला माला मळा मळा ते मळ्याचे मळ्याचे असो 2 दीस पयलीं मळा हांगा पणजे मळान हांगा खुबशे नुस्तें मेले एका हितून तळयेन. सो तेजेर एज अ फिशरीज डिपार्टमेंट म्हणून कितें कितें करता? नुस्तें जें मेलां तें उदक कंटमिनेशन जालां, डेली रेगुलर पाणी फ्लो जायना, तें एक जालें. सेकंड थींग, तांकां तें नुस्तें आसतलें तांकां ऑक्सिजनाची गरज आसता, ती नासली. थर्ड थींग, तें टायम जालो की काडप आसता आनी तें उदक थंयच जाल्या उपरांत तें कंटेमिनेट जालें आनी म्हणून तें जस्ट लायक चिकाली वास्को जाल्लें पळय त्या प्रमाणे हें हांगा जालां. आमी आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तेजे कडेन रिपोर्ट मागला, हें म्हणजे धाडलां इन्स्पेक्शन करून. तेंच्यांनी सांगल्या उपरांत आमी तें PDAक जावं ही प्रॉपर्टी ती PDA कडेन आहा, TCP, तांकां बरोवन तेजी कॅर घेवपाचेर आमी करता. WIT जेन्ना हे 50 करोड म्हणून जेन्ना सगळें हे केल्लें नोटिफिकेशन केल्लें तेन्ना तुमकां डिपार्टमेंटाक सांगूंक नाशिल्लें, नाजाल्यार तुमी कन्सल्ट करूंक ना नाशिल्लें? ना, ते आमकां लागना, कारण तुमी ते वाटी बिटी सारक्यो आसा काय म्हणून? डिपार्टमेंट WRDकूच लागता, ते लागता, सादारण डॅम लागता, इवन आमी नुस्तें घालता. सो इट इज प्युअरली WRD. आमी तें नुस्तें कितें आसता हेचेर आमी पडना, पूण कांय गोश्टी आमचे टॅक्निशियन तांकां जाय जाल्यार कितें मार्गदर्शन जाय जाल्यार आमी सांगता. तशें बरें उदक आसा सालावली आसा बाकीच्या डॅमान, तेन्ना बारीक नुस्तें आमी व्हरोन सोडटा आमच्या डिपार्टमेंटान. सो आतां हे जी मेले पळय नुस्तें ते एक मेजर हे कसो. सो तुमी बाकीचे कडेन जे एरिये कडेन अशें जावंक शकता तशें तुमी आतां कितें आतां इनिशिएटीव घेतला? आमचे प्रायम मिनिस्टर संपदा येवजणे कितें स्किमी आहा आनी आमी प्रायवेट भुरग्यांक कोण आहा तांकां फुडें काडूंक सोदता की कशी तुमी घेवची आनी नुस्तें काडचें, पोसपाचें, कारण आयज तें मल्टिपल जाला आनी सादारणशें आमच्या गोंयांत तरी हेंच आसलें सायें म्हणटा तें खायना. पूण आतां गोंयांत सायें नुस्तें खावपाक मायग्रंट लोकां खातीर खुबशें नुस्तें भायरसून येता. सो हो एक उद्योग पासून थोड्या लोकांनी आमच्या भायर सरून करपाक जाय. सो आनी एक गजाल म्हटल्यार तुमी एक ते हे सुरू केल्ले पळय प्रॉन्स तुमी डिपार्टमेंटान हाडून तुमी हांगासर विकताले ओल्ड गोवा नाही, ते आमचे कडेन चार खंय पावला? पॉन्स सुंगटाचे आसले पळय ती जाली म्हणजे तेन्ना पळय आमी विकली. तेज्या उपरांत गेल्या 3 म्हयन्यांक थोडे शेवटाळे आनी बाकीचे खावन ती जाल्ली, तिवूय अशी मार्केटांत डायरेक्ट तेच्या थंयच विकली. आतां पळोवंक जाय, आतां आसा ती खाली करून परत लोकां खातीर दिवंक परत हे सुरू जातले इनिशिएटीव टायम तेंचो जालो, मॅच्युरिटी जाली की करतले. हें घे हॉटेलांनी आनी हॉटेलांनी टायम ट्रॉलर्स म्हणटा पळय ट्रॉलर आहा तांकां आमी पेट्रोल पंप दिल्लो आहा, सगळे पेट्रोल पंप बीन आहा आनी त्या प्रमाणे पेट्रोल पंपाक तांकां डायरेक्ट रेगुलर गावता ते घेतलेच, तो इशू ना. गव्हर्मेंटाचे कमर्शियल बंद केल्या उपरांत आमच्या थंय बारीक बारीक हॉटेलां बंद जाल्या. ट्रॉलर्स वचपाचे बंद केले ते सगळ्यांनी वचपाक कांय प्रमाणात तेंची जबाबदारी. तांकां आमी जेटीज दिल्या, तांकां आमी जेटीर पेट्रोल पंपूय दिला. आतां खंयच्या पेट्रोल पंपाक शॉर्टेज ना, तर तांकां आनी कशें जातलें शॉर्टेज? आनी जे लेबरांक 2-2 गॅसी लागताले पळय, 2-2 गॅसी लागताले. सो आतां तांकां सगळ्यांक सारकें आसा खंयचे ते लेबर जे वता थंयसर कामाक ट्रॉलराचेर आसतात पळय ते करतात, अरेंज करतात.